मुरगांव पालिकेन गांवूक पद्दतीन नुस्तें विकप्यांक नुस्तें विकपाचें बंद करचें म्हूण सूचना काडल्या। कारण वास्को मार्केटांतल्या नुस्तेकारांनी गांवूक नुस्तें विक्री थांबल्या बगर नव्या मार्केटाक मान्यताय दिवचें ना म्हूण सांगिल्लें। RDX गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक। आमचें हें बंद जावपाचें ना, कित्याक आमी फिशरमॅन आनी आमचे कडेन कॅनो बी आहाय। म्हाका कडेन 4 कॅनो आहाय आनी म्हाजें नुस्तें आयज काल एक 2 टन येयलें, आयज एक 3 टन येयलें। तें खंय घालपाचें? बाजारांतलें म्हाजें नुस्तें धांडायताय आनी बायलां नुस्तें घेयनाय। म्हाजें म्हणल्यार पयलीं धांडायताय आनी भाव म्हाजो एजंट, हिंगा सगळें नुस्तें तो घेता आनी हिंगा आख्खें बोल्लेलें आसता। चोय तुमकां व्हिडिओ फाल्यां यो, तुका दाखयता, तूं टायम मेळटा तेन्ना यो, तुका दाखयता कितें आसा तें हिंगा। आनी आमी बंद करूंक शकनाय। बाजारांत आमचें इतलें नुस्तें वचना, आमी चड जालें म्हणटा मडगांव घालताय। हिंगा कोण आमचे फ्रेंड येताय ते थोडे मागून वताय, तांकां दिता आमी आनी हॉटेलां घालताय आनी आमचें कांय प्रॉब्लम ना। आता फुडें तुमचें कितें आसता? फुडें आमी आमचें शिकपाचें तें इकतलेच न्हू। तें कितलेंय जालें जाल्यार आमी घरान इकतले, दर्या कडेन इकतले। ती बायलां बंद करूंक शकनाय। ही बायलां खंय उरल्याय बाजारांत? कोण ना, सगळीं आहाय ती कारवारकार, मागीर आमची हिंची माझायकार बोल्ले, आमचे गोंयकार कोण होलसेल फीश वेंडर। पूण म्हाजे हितून हो जो क्लॉज तुमी म्युन्सिपालिटीचो घातला पळय न्हू, कितें होलसेल आमी होलसेल फीश वेंडर आनी बाजारकार जो ओपोज करता पळय न्हू, हांव म्हणटा हेजेर एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा। आमी जो क्लॉज घालता आमी होलसेल म्हणून आमी कितें म्हणटा, आमी तेच बोटीकारा कोण घेता आनी आमी विकता। तेमी तेच बोटीकारा कोण घेता, तेमी कोण हांगा तेंचो ओन बोटीकार कोण विकना। हिंगा ओन बोटीकार आहा पळय न्हू, ते डायरेक्ट सप्लाय मडगांव वयता, मागीर तेंची आनी कंपनी वयता। आमी बोटीकारांक घेता, ते बाजारकार आहाय तेमी बोटीकारांक घेता आनी हिंगा विकता। सो आमी होलसेलर जाले आनी तेमी होलसेलर ऑलमोस्ट सेम जाले, पूण आमी किलांनी विकता आनी तेमी वाट्यांनी विकतात। लोक आमकां कितें घेता, कित्याक आमकां मातशें किलांनी जेन्ना नुस्तें घेता पळय न्हू, तें मातशें सवाय पडटा आनी इट मेक्स वास्ट डिफरन्स, खूब सवाय पडटा। सो आमी तेंकां कितें म्हणटा न्हू, तुमी किलांनी विका। आनी आतां जेन्ना कालूस आल्मेदान सरान जेन्ना बाजार डेमोलिश करून न्यू बांदपाक करता न्हू, तो तांकांच फायदो आसलेलो, कित्याक न्यू मार्केट जातलो। लोक कित्याक वचना मार्केटाक? कित्याक मार्केटान बुरशेपण चालू आहा सगळें। न्यू मार्केट जालो म्हणटा लोक सगळो आमकां कोण येवपाना, खंयच वयतलो। पूण तांकां आमी आजून म्हणटा मार्गांव मार्केट सुद्दां आजून जो न्यू मार्केट जाला पळय न्हू, तेमी सुद्दां पयलीं वाट्यांनी विकताले, आतां तेमी किलांनी विकता। किलान केलें जाल्यार तांकांय हिशोब मेळटा आनी तांकां सगळें बरेंपणान जाता। पूण हांव नको, तेमी आमचेर कित्याक बोट दाखयता? आमी हांगा कांय चोरयेचो धंदो करना। बाबा काल चीफ ऑफिसर येयलो आनी तो म्हणूंक लागलो हिंगा तुमी नुस्तें विकपाचें बंद करा। आतां कितलीं वर्सां जालीं आमी हें नुस्तें विकतात आनी आमची ओन बोटी आहात। फर्स्ट बोट बांदलेली पिंटो म्हणून 1970 वर्सा फर्स्ट बोट गोंयान बांदलेली आनी हें बिजनस आमचे पिणके चालूच आहा। आनी हिंगा आमी नुस्तें विकतात, हिंगा धोको पर्यंत ना आसलो, हिंगाच लोडिंग जातालें, नुस्तें विकतालें, मार्केटूय ना आसलें पळोवंक गेल्यार। आनी आतां ते आमकां बंद कर सांगता आनी आमच्यो आतां कॅनोज आहा, 8 तरी कॅनो आहा आमचे। इसवण आहात, इसवण येता व्हडले इतले आमी कितें करपाचें? ही विकपाचें आमचें ओन आसन। आनी आमी खारयां, आमी घाटयां न्हू, ते घाटयांक चान्स दिता आनी आमकां गोंयकारांक कित्याक आडयतात ते विकपाक नुस्तें?